नीती आयोगाच्या अहवाला उपरांत विजयाचो सरकाराचेर मुख्यमंत्री सावंताचेर फार. विश्वजीत राणे खंय मुख्यमंत्री जावंक केपेबल. विश्वजीत म्हणटा मुख्यमंत्र्यार पक्षार विस्वास. मुख्यमंत्र्यान नीती आयोगाक चूक म्हणूंक ना, कांय जाण वगीच वाद करतात. माविन म्हणटा सत्ता नाशिल्ल्यान विजय पडला एकडो, ताका खंय विजयाची काकूट येता. कर्नाटका WRD मंत्र्याची हायड्रो पावर मंत्र्याकडेन गाठ भेट. म्हादयचे उदका पुरवण प्रकल्पाच्या क्लियरन्सा खातीर लॉबिंग. गोंयचे पर्यावरण एक्टिविस्ट अलर्ट, सरकाराच्या भुमिकेचेर प्रश्न. डायलिसिसाक पर्याय आयुर्वेदांतल्यान मेळपाक शकता. गोंयांत सुरू आसा संशोधन. मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत नागपुरांत आयुर्वेद पर्व कार्यावळींत उलयलो. कन्नडिगांनी स्वता जमीन घेवन कन्नड भवन उबारचें, कोणाची हरकत ना. सुवात विकती घेवन बांदल्यार भवन तुमचें तुमकांच. गोंय सरकारा कडेन जागो ना, मुख्यमंत्र्यान हात फाफुडले. शॅकां खातीर लाखांनी रुपया भरप, मात दर्यावेळेर सुविधांचो उणाव. वाट ना, लायट ना, गिरायकांक मसाजवाले आनी हेर पेडलर पिडटात. वागातोर वज्रा बिचार शॅकवाल्यांच्यो कागाळी. पेडणे आनी बार्देश तालुक्यात मर्यादीत उदका पुरवण. PWDची नोटीस. तिळारीच्या कालव्याच्या वर्सुकी मेंटेनन्साचें काम सध्या उदकाची पुरवण पार न्हंयतल्यान. राज्यपाल PS Pillai Goa संपूर्ण यात्रा पूर्ण करपाच्या मार्गार 18 नोव्हेंबराक सांखळे मतदारसंघात भोंवडी. राज्यांतले सगळे मतदारसंघ पंचायत भोंवपाचो विक्रम म्हणटा राज्यपाल. बेळगांव आनी धारवाड 22 चोरयांच्या केशींनी सांखळे पडोशेच्या प्रकाश पाटील आनी सिंधुदुर्गांतल्या महेश काळगिनकोप्पाक बेळगांव पुलिसांनी केली अटक. 80 लाखांचे भांगर, हेर वस्तू जप्त. सांखळे बाजारांतली पार्किंग समस्या सोडोवपाक सांखळे पालिकेची तात्पुरती वेवस्था. बाजारांत घरां आशिल्ल्यांच्यो गाडयो दवरूंक पार्किंग वेवस्था. सुवातेर पार्किंग प्रकल्पाचोय प्रस्ताव. देशात कोविडाच्यो नव्यो 833 केशी. फाटल्या 24 वरांत 8 कोविड मरणां. ऍक्टिव्ह केशी 12,000 वयर. आयर्नमॅन इव्हेंट गोंयांतूच उरचो, स्पोर्ट्स बाकीच्या टुरिझमाक नेट. आयर्नमॅन 70.3च्या उक्तावणाक मुख्यमंत्री उलयलो. 33 देशांचे 1450 सप्तक वांटेकार. कळंगुटे खोबरावाड्यार एका घराक उजो. फायर ब्रिगेड पावता म्हणसर खुबश्यो वस्तू काबार. फायर ब्रिगेडीन उजो हाडलो आटपा. भारत संवसारभर गुंतवणूकदारांच्या पसंतीचे डेस्टिनेशन जावंक लागला म्हणटा प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी. विशाखापट्टणमात उदरगत प्रकल्पांक सुरवात. चेन्नय जाता देशांतलो पयलो multi modal logistic park. Reliance इंडस्ट्रीजाक कॉन्त्रात. वेगवेगळ्या येरादारी पद्दतींचो वापर करपाची सुविधा. 3 टप्प्यान जातलें काम. राष्ट्रपती मुर्मूचेर टिका केल्ल्या TMCचो मंत्री अखिल गिरीन मागली माफी. माफीपत्र जाहीर. TMCन गिरीची जबाबदारी घेवपाक दिलो न्हयकार. बीजेपी मागता मंत्र्याचो राजिनामो. गुजरातात काँग्रेस आयल्यार मोदी स्टेडियमाचें नांव सरदार पटेल स्टेडियम करतले. काँग्रेसीचो जाहीरनामो. गुजरातात 1 आनी 5 डिसेंबराक मतदान, 8 डिसेंबराक मतमेजणी. हिमाचल प्रदेशात 68 मतदारसंघा खातीर सुमार 75% मतदान, 8 डिसेंबराक मतमेजणी. ऑस्ट्रेलियन क्रूज बोटीतले 800 प्रवासी कोविड पॉझिटिव्ह. खर कोविड प्रोटोकॉल पाळचो म्हूण ऑस्ट्रेलियन सरकाराची सुचोवणी. बोट सिडनीत पार्क. आयर्नमॅन सर्तीक ट्रॅफिक डायव्हर्जनान पणजेचो ट्रॅफिक जॅम. सिटीच्या कामाच्या आडखळींनी आदींच रस्ते अशीर. हायवे ट्रॅफिकाचो भार बारीक रस्त्यार. गाडयो फिरोवंक कॉमन मॅन जाम.